नमस्कार. यशस्विनी हे वळेरेंत आयज आमचे वांगडा आसा हिना गोलतकर. थोड्या भितर वळख करून दिवची जाल्यार सद्या त्यो बेकरी वेवसायांत आपलें नांव करता. म्हणूनच थोड्याश्यो आमच्या महिलां कडेन गजाली करपा खातीर त्यो मुजरत आयल्यात आकाशवाणीचेर. नमस्कार हिना. नमस्कार मॅडम. तुका पळोवन खूब बरें दिसलें, कारण ल्हानपणारूच तुवें एक यशस्वी अशें पावल उबारलां. स्वताचें डिसिजन घेवन, स्वताचो निर्णय घेवन तूं एक वेवसाय तुवें सुरू केल्लो आसा. तुज्या ह्या बेकरी वेवसाया बद्दल आमकां थोडेंशें सांग. म्हाजी एक ल्हानशें केक शॉप आसा मेर्शे ह्या वाठारांत, आनी थंय हांव सगळ्या तरेच्यो केकी, म्हणजे प्रेफरेबली फक्त वेज केकी, एगलेस. हय, एगलेस. आणि नॉन वेज ही केकींची हांवें हे स्टार्ट करूं ना, फक्त वेज सेक्शनानूच हांवें करता. म्हाका एक सांग हिना, तशें पळोवपाक गेल्यार तुज्या वयाची भुरगीं आमी चडशीं हांगा थंय नोकऱ्यो सोदतना पळयता. हांगा एप्लिकेशन दी, थंय इंटरव्यू आन्सर कर, मागीर जॉब मेळना म्हणून डिप्रेशनान म्हणून वतात. हें सगळें कुशीक दवरून तुवें ह्या वेवसायान येवपाचें कित्याक चिंतलें? एक्चुली हांवूय त्याच लिस्टान आसलें. हांवें शिक्षण MA BEd केल्ल्या कारणान हांवूय टिचींग जॉबाकूच लागून फाटीक लागलेलें. कोविडाच्या 6 म्हयने पयलीं जेन्ना हांव पास आवट जालें तेन्ना 6 म्हयन्याच्या काळान हांवें ट्राय केलें अप्लाय करपाक. मागीर रोखडोच कोवीड येयलो. आतां फुडें कितें करपाचें असो विचार येयलो. तेन्ना घरा बसोनूय चलनासलें, कित्याक म्हाका सदींच कितें ना कितें करपाची इच्छा. तेका लागून कोविडाच्या दरम्यान हे केक करपाचो फॅड एक येयलो मदींच. वचत थंय लोक रांदूनच रेसिपी घालताले. करेक्ट. सो सगळीच केकी करपाक लागली म्हणून एक ट्राय म्हणून बेश्टे हांवेनूय सुरू केलें. थंय करना फुडें एक तरेची आवड निर्माण जावपाक लागली. जेन्ना हांवें त्यो केकी सोयऱ्यांक खावपाक दिल्यो, ती म्हाका सहज म्हणपाक लागली, तूं ऑर्डरी कित्याक घेयना. पयलीं अशेंच दिसलें की हितून आनी कितें करियर करूं शकता. पण जेन्ना करीत रावलें तेन्ना खंय तरी एक आवड निर्माण जाली, आनी हितूनच करियर केलो जाल्यार कितें वायट आसा अशें चिंतलें. मागीर स्लो इल्लें सामान घेवपाक लागलें, आनी मागीर थंयसरूच हांवें विचार केलो हितूनच करियर करपाचो. आतां ह्या गजालीक 2-3 वर्सां जालीं. आतां तुजो जम बरो बसला आसतलो न्ही. म्हाका सांग, ताचे खातीर तुका मनीसबळ लागता आसतलें. तुजो वेवसाय कमर्शियल रित्या आसा म्हणटकच तूं हेल्प जो आसा, मनीसबळ जें आसा ताचें कशें कितें? सद्या तरी हांवें कोणाक अजून एम्प्लॉय करूं ना. फक्त मम्मी एक म्हाका सपोर्ट करता जर कितें हेल्प जाय आसत जाल्यार. कस्टमायज केकी आसा, आनी कस्टमरांचे हे डिमांड्स वेगवेगळे आसता. सो ते समजून घेवन दुसऱ्याक एक्सप्लेन करप डिफिकल्ट जाता. सो सद्या तरी हांवें अजून कोणाक एम्प्लॉय करूं ना. पण फुडें विचार आसा, जर हेजो विस्तार जालो जाल्यार मागीर कोणाक तरी अंडर दवरतले आनी कामाक. हय. तुजें शिक्षण केक वेवसायान अशें कितें डिप्लोमा किंवा फूड एंड हातून तुजें कितें तशें शिक्षण जालां? हरशीं शिक्षण म्हाजें MA BEd, पण त्या व्यतिरिक्त जेन्ना हांवें केकीचो करियर करपाचो विचार केलो तेन्ना पयलीं फक्त यूट्यूब व्हिडिओज हेज्या मार्फतूच सगळें हें चलतालें. पण मागीर मम्मीन जशें सजेस्ट केलें की तुवें स्पेसिफीक क्लासी घेवपाक जाय, जेणे करून तुका आयडिया मेळटली की कशें करता. तेका लागून हांवें फर्स्ट क्लास म्हापसा हांगा केल्ली, केक्स अँड केक्स इंडिया म्हणून तिचे कडेन. आनी मागीर आनीक तेज्या हाय लेवलाचेर वचून हांवें भायल्यान बॉम्बेच्यान एक टीचर येता, विद्या मॅडम म्हणून, सो तिचे कडेन 1 दिसाची क्लास घेतली. तशेंच आतां फॉन्डंट केकींचे चड हे आसा, फॅड आसा. सो कस्टमायज केकी लोकांक फॉन्डंट जाय आसता. सो त्या हितून आनीक मातशें एक्सप्लोर करपाक लागून हांवें तिचे कडेन परत फॉन्डंट क्लास केली, जेन्ना ती नेक्स्ट टायम गोंयान परत येयली. परत मागीर प्रोफेशनल लेवलाचेर, म्हणजे आतां वेडिंग केक्स बीन आतां चड फॉन्डंटाचे जाले. बरोबर. सो ती नॉलेज घेवपाक लागून हांवें तालिगांव नादिया स्वीट टूथ म्हणून हें आसा, तिचे कडेन मागीर शिक्षण घेतलें. हय. तूं वता अशें तुवें म्हटलें न्ही आतां वेडिंग केक्स, एंगेजमेंट केक्स, तेन्ना कशें आसता, तितल्या वेळा भितरूच केक जाय म्हणटकूच तूं तशी डिलिव्हरी बीन दिता? सद्या तरी हांवें डिलिव्हरी ऑप्शन दवरूं ना, फक्त पिकअप ऑप्शनूच आसा. डिलिव्हरी सद्या म्हजे कडेन मनीसबळ नासल्या कारणान डिलिव्हरी ऑप्शन हांव सद्या तरी दिना. इन केस जर केक व्हडली आसा, म्हणजे वेडिंग केक्स आसा, आनी हांव जर अवेलेबल आसा त्या दिसा, जाल्यार हांव लागीं आसा जाल्यार व्हरून दिता.
आतां म्हाका सांग, हाचे खातीर रॉ मटिरियल लागता, सामान लागता, तें तूं खंयच्यान हाडटा, कशें कितें एकठांय करता? सध्या तरी मेन जे सामान आसा ते पणजे अरीफ म्हणून एक शॉप आसा, थंयच्यान हाडटा. आनी जी बॉक्सां, आतां बॉक्सां सगळींच मेळटा अशीं ना एकाच शॉपार. सो थोडीं बॉक्सां ऑनलायन ऑर्डर करप, वेगवेगळी आतां फॅशनेबल बॉक्सेस खूब येयल्ली आसा, सो ती मागीर ऑनलायन घेवची पडटा. म्हणजे तुजें सामान तूंच एकठांय करता? सगळें मागीर तें सामान हाडप, खंयच्यान बॉक्सीस ऑर्डर करप, तें मागीर हांवूच पळयता. हय. हिना, कशें आसता पळय, केन्ना जो मेरेन तूं घरा कडल्यान खंयचोय वेवसाय करता तेन्ना तुका थंय इन्वॅस्टमेंट हो लागना. पूण जेन्ना तूं शॉप घालपाचें चिंतता किंवा कितें आउटलेट हें करता तेन्ना तुका एक पयशांची गरज म्हणून आसता. ती गरज तुवें कशी कितें भागयली? जेन्ना घरा कडल्यान सुरू केल्लें तेन्ना विचार करूं नासलें की शॉपाचो हो विचार सुद्दां मनान येतलो म्हणून. पण स्टार्टींग जेन्ना केल्लें तेन्ना जे इक्विपमेंट्स जाय आसले, म्हणजे धाकटे टूल्स हे हाडप गरजेचे आसले. ते नासतना केक करप शक्य नासलें. सो स्टार्टिंगूच हांवें जेन्ना ऑर्डर घेवपाक स्टार्ट केलें तेन्ना 1-2 ऑर्डरी, आनी उपरांत मागीर रोखडेच रक्षाबंधनाचो हो फेस्टिवल येयलो. सो तेन्ना रक्षाबंधनाक हांवें चॉकलेट बॉल म्हणून तयार केलें. सो त्या हितून 5,000चो निधी उबो जालो. अरे वा. ओके. सो स्टार्टींग जेन्ना इक्विपमेंट्साची गरज आसली तेन्ना त्या 5,000च्या निधींतल्यान हांवें तें इल्लें सामान घेवपाक सुरवात केली. मागीर केकीची ऑर्डर येवपाक लागली. मागीर ते पयशे सेव करून इल्लें सामान घेवन हांवें सेवींग केलें थोडें. आनी जेन्ना एका वर्सान मागीर शॉप घेवपाचो विचार येयलो तेन्ना सुद्दां हांव फाटीं फुडें जातालें की जातलें की ना. कित्याक शॉप घेतलें म्हणून जबाबदारी ही व्हडली आसता. बरोबर. कारण तितूंतले शॉपांतलें सगळें सामान आनी मागीर लोकां पर्यंत त्यो केकी बऱ्या तरेन पावोवप इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी. सो तेन्ना मागीर इन्वेस्टमेंट करपाक लागून EMIचेर मागीर हांवें थोडे फ्रीज ते EMIचेर घेतले आनी मागीर सुरू केले. हय. आतां हिना पळय, खंयच्याय गजालीक पळय वेस्टेज आसता किंवा खोपली ना जाल्यार वाट लागपाचें आसता, तें तूं कशें कितें मॅनेज करता मागीर? सध्या तरी हांव कमी लेवलाचेर, म्हणजे डिस्प्ले केक जे आसा ते शॉपार दवरता ते हांव 4 ते 5 केकी दवरता आनी हाफ केजीचेच हांवें सुरू केला. जर विस्तार वाडलो जाल्यार मागीर फुडें वचून 1 किलाचे हे डिस्प्लेक दवरूं येता. सध्या तरी हांव हाफ किलोचेच दवरता आनी देवाच्या कृपेन जे दवरता ते रोखडे वयताय बीन. सो आजून पर्यंत तरी ती वेस्टेज जावपाची हे येवना, पाळी येवना. आनी लोकांचो रिस्पॉन्स कसो कितें मेळटा तुका हातून? लोकांचो रिस्पॉन्स म्हटल्यार चडान चड लोक वेज केक्सा कडेन वयटा. आमचे हिंदू तरी चडशे आमचे दीस हे शिवराकाचे आसता. सो त्या कारणान पयलीं हो मनान विचार येयल्लो की वेज आनी नॉन वेज हे दोनी दवरपाचे की ना. मागीर जेन्ना एकूच निर्णय घेतलो की वेजाकूच वचपाचें. सो तेन्ना जेन्ना निर्णय घेतलो तेन्ना भंय दिसतालो की वेज दवरलें आनी जर वचोना जाल्यार कितें जातलें. पण जेन्ना एकदां सुरवात केली आनी तो निर्णय घेतलो तेन्ना अशें दिसून येयलें की चडान चड मॅक्झिमम लोक जे आसा ते वेजा कडेच चड वळटा आनी वेजूच प्रिफर करता. आनी वेज आनी नॉन वेजाची ही लोकांक जे आतां पर्यंतचे म्हाजे क्लायंट्स आसा तांकां वेज आनी नॉन वेजाची तितली अशी डिफरन्स फील जावंक ना. सो जे नॉन वेज ते प्रिफर करतले ते वेजान तांकां मेळटा. सो तो डिमांड मातसो चड जाला. वेजूच म्हटलें की एक रेस्ट्रिक्शन आयलें न्ही थंय, तितल्या भितरूच जावंक जाय म्हणून. म्हणटा तुका तो मातसो सुरवातेक भंय कसो दिसलो ना? हय, म्हणजे तेच वेज हे कंपॅरेटिवली नॉन वेजा भशेन जातले की ना हो भंय पयलीं आसलो. तेच म्हटलें की जेन्ना हांवें निर्णय घेतलो की नॉन वेज करपाचें की ना तेन्ना भंय मनान हो आसलोच. पण जेन्ना ठाम निर्णय केलो की वेजूच करतले तेन्ना तो डिमांड मागीर लोकांचो रिस्पॉन्स पळोवन मागीर बरें दिसलें. हय, लोक आतां सोदीत येता आसतले न्ही वेज केक. आनी मेन म्हटल्यार लोकांक अशे दोळे धापून येवपाक मेळटा की हांगा वेज केक्सूच मेळटा. सो केन्ना वेज दीस असले जाल्यार दोळे धापून लोक येतात. हय, तो एक विश्वास लोकांचो तयार जाता. तुजें मार्केटींग तूं कशें कितें करता हिना? मार्केटींग म्हटल्यार पयलीं वर्ड ऑफ माउथ आसलें, पण आतां सोशल मिडिया इज अ बिगस्ट प्लॅटफॉर्म. सो सोशल मिडियाचेर जितले तूं
करतले तितलो तुका रिस्पॉन्स चड मेळटलो. सो आतां सगळे लोक जे तूं डिस्प्ले करता म्हणजे अशें म्हणटात न्ही, जो बिकता है, जो दिखता है वो बिकता है. सो त्या प्रमाणे जे सोशल मिडियाचेर आमी फोटोज घालता, सो त्या हितूंतल्यान मागीर लोक इन्क्वायर करता. सो आतां जास्तीत जास्त सोशल मिडिया म्हणजे इंस्टाग्राम हो प्लॅटफॉर्म आसा, प्लस फेसबूक आसा. सो तेजेर जाता तितले एड घालपाचे, प्लस आतां वॉट्सॅपाचेर स्टोरीजान एड घालपाक मेळटा. सो लोकांक जितले दिसता तितले मागीर लोक इन्क्वायरीज करता. खंयच्याय वेवसायान पळय हिना रिस्क ही आसाच, तशी तुज्या हातून आसतली, कॉम्पिटिशन आसतलें. सो तूं हाचेर कशी कितें मात करता? कॉम्पिटिशन हें सगळ्याकूच आसा, पण हांवें चिंतलें की जें हांव करपाक फुडें सरलां तें कॉम्पिटिशन नासतना, म्हणजे म्हाका कोणा कडेन कॉम्पिटिशन करपाचें ना. हांव आयज जितलें आसा फाल्यां हांव आनी कितलें बरें करूं शकतलें. म्हाजो फोकस हो ह्याच गोश्टीचेर आसा. म्हणजे आयज एखादी केक जर सारकी हांव 100% दिवंक शकलें ना, फाल्यां ती हांव कशें 100% दितलें, हेजेर म्हाजो चड कल आसा. हांव कॉम्पिटिशनाचेर विश्वास करिना. जशें आसा आतां सायडीक आनी एक, जेन्ना हांवें शॉप घातलें तेन्ना रोखडेंच एका वर्सान आनी एकट्यान कोणी शॉप घातलें. स्टार्टींग भंय दिसलो की तेणी घातल्या कारणान लोक म्हाजे कडेन वळचे ना काय, पण मागीर तो मनांतलो भंय काडून उडयलो आनी हांव म्हाजे जे प्रेझेंटेशन आसा तें आनीक बरें कशें करूं शकतलें जेणे करून लोक येतले, हेजेर हांवें चड भर दिलो. आनी आतां हांव कॉम्पिटिशनाचेर विश्वास करिना. आतां पळय, गोड म्हटलें की थोडे लोक भितात न्ही, आयज काल सगळींच हेल्थ कॉन्शियस. सो डायबिटीज हें तें गोडेमूत सगळें वयर येता. सो तूं लोकांच्या आरोग्याच्या दृश्टींतल्यान कसो विचार करता? शुगर फ्री हो कॉन्सेप्ट म्हाका कितलो हें आसा तें म्हाका खबर ना, कित्याक शुगर फ्री केक सुद्दां मेळटा. बट शुगर फ्री आसल्या कारणान हांव नको आतां तितून शुगर आसता की कितल्या प्रमाणान आसता काय खबर ना. पण एखादें ओकेजन येयलें आनी कोणाक जर डायबिटीज आसा आनी त्या मनशाचो जर बर्थडे आसा, एखादो पीस जर तेणी खाल्लो जाल्यार ती डायबिटीज स्पायक जातली अशें आसना. सो बाकीची जी आसता ती नॉन डायबिटीक आसता. सो तेंच्या खातीर आमी एक केक ऑर्डर करूंक शकता न्हू. सो कोणाचो जर ओकेजन आसा जाल्यार तेणी एक पीस खाल्लो आनी आपली डायबिटीज कंट्रोलान दवरली जाल्यार तितून कांय वायट ना. तुजो गोड वस्तू कडेन पळोवपाचो गोड दृश्टीकोन आवडलो. हिना, आमकां सांग, आतां भुरग्यांक आनी जाणट्यांक दोगांयची पिराय जर आमी पळयली जाल्यार तांची आवड वेगवेगळी आसता. तुजो कितें एक्सपिरियन्स बीन ह्या गजाली कडेन? जाणट्यां खातीर केक करतना किंवा भुरग्यां खातीर ज्यो कस्टमायज्ड केक आसता. ओके, डिफरन्स. सो आतां सगळेच केकी कस्टमायज जाला. म्हणजे धाकट्यां पासून व्हडल्यां पर्यंत हे वेगवेगळे प्रकारान मोडटा. पयलीं केक म्हटल्यार आमी फक्त गीता बेकरी किंवा मॉन्जिनीस आनी तो स्पेसिफीक डिझायन आसतालो, 2 फुलां आनी जाले, ती केक आसताली. पण आतां जो केकींचो हे आसा तो विस्तार वाडलेलो आसा आनी कस्टमायज म्हटल्यार एखादें जर कोणाचें प्रोफेशन आसत, पुलीस आसत जाल्यार पुलिसाच्या प्रोफेशना प्रमाणे ती केक आसता. डॉक्टर आसत जाल्यार डॉक्टराचो कोट किंवा आनी कितें, सो ते सगळे घालून केक तयार जाता. सो आतां ते केक्सांची वरायटी सुद्दां वाडलेली आसा आनी प्लस ओकेजन हे चड प्रमाणान वाडलेले आसता. आतां मिनटाक लोकांक केकी जाय पडटा. म्हणजे प्रत्येक सण हो आमी आतां खंयचोय गजाल आमी उत्सव कशीच मनयपाक लागल्यात. बरोबर. सो आतां पयलीं फक्त बर्थडे पुरतेच मर्यादीत आसताले किंवा एनिवर्सरी चडांत चड जाली जाल्यार आतां भुरगो जल्माक येयलो किंवा बेबी शावर असले तेन्ना केक जातली. भुरगो जल्माक येयलो तेका वेलकम करपाक केक आसतली किंवा मागीर तेजो जेन्ना बारसो आसतलो तेन्ना केक आसतली. दर म्हयन्याक तो भुरगो 1 वर्साचो जायसर एक म्हयन्यांक, दर म्हयन्यांक अशे म्हणजे 2-3 कस्टमर आसा जे दर म्हयन्यांक केकी व्हरतात. बरी गजाल. एका हितून आमकांच तो फायदो आसा आनी लायफ इज अ सेलिब्रेशन. म्हणजे आतांचो जो क्षण आसा तो तुमी एन्जॉय करपाचो. फुडें हे आतां लायफ प्रेडिक्ट करूं शकना. सो आतां जो मोमेंट आसा तो एन्जॉय करा. आमकां 1-2 बरे वायट अणभव सांग तुज्या ह्या वेवसायांतले. बरे वायट सांगपाचें जाल्यार ऑनलायन फ्रॉड
ही केसीस वाडत आसा. सो केकीच्या सेक्शनान सुद्दां अशें घडत आसा. सो आर्मी म्हणून एक अशे कॉल्स येता, म्हणजे आर्मी ऑफिसर्स म्हणून कॉल येता, आनी हे हांगाच गोंयानूच न्हू, भायरूय जाता, ऑल ओवर इंडिया सगळ्याक जाता. सो ते कॉल करता आनी आपल्याक 4 किलोची 5 किलोची केक जाय म्हणून ऑर्डर करता. आनी ऑर्डर करता आनी स्कॅनर धाडटा, आपूण तुका पेमेंट करता अशें बीन म्हणून. सो एकदां असोच इन्सिडंट जालो आनी हांव तेन्ना खूब गडबडीन आसलें. सो हांवें ताका तो स्कॅनर धाडलो आनी ₹1 कितें तरी हें जालें, ट्रान्झॅक्शन जालें. सो ते गडबडीन असल्या कारणान हांवें विचार करूं ना की हांवें ताका धाडल्यार म्हाजोच लॉस आसा म्हणून. सो तो फ्रॉड हो फर्स्ट फ्रॉड आसलो. सो तेन्नाच्यान हांवें ऑनलायन ट्रान्झॅक्शनाक मातशें फाटीं फुडें जाता. बरोबर. प्लस केक ऑर्डर्स हांव पयलीं विश्वासान म्हणजे लोकांक घेताना लोक केक जेन्ना ऑर्डर केली व्हरपाक येतले तेन्ना पेमेंट करतले ह्या विश्वासान हांव सदींच केक दिता. बरोबर. पयलीं पासून जेन्ना घरा कडल्यान सुरवात केल्ली. बट एक दीस अशें जालें की जेन्ना शॉपार केक ऑर्डर कोणी केली आनी लास्ट मोमेंट जेन्ना व्हरपाकूच येवना तेन्ना निर्णय घेतलो की एखादी केक ऑर्डर जेन्ना करता तेन्ना एडवान्स घेवप हें तितलेंच इम्पॉर्टंट आसा. सो तेन्नाच्यान एडवान्स घेवन केक पेमेंट हे करपाचें. म्हणजे एखादी गोश्ट ही म्हणजे पडल्या शिवाय तुका कळना की कितें फुडें जातलें. सो ते तेन्ना कळ्ळें, तेन्ना 2 निर्णय हे एक अणभव तुज्या वेवसायांतलो. हय हिना, हांव जाणा की तुका अजून खूब फुडें वचपाचें आसा, खूब प्रगती करपाची आसा, यश संपादीत करपाचें आसा. खंयचें एखाद्रें नवें भुरगें समज ह्या वेवसायान येवंक सोदता जाल्यार ताका तूं कितें एडवायस दितलें? खंयचोय करियर असलो जाल्यार एखादी जर कला तुज्या आंगान आसा जाल्यार ती विकसीत करपाचें हें तुजेर आसता. म्हणजे जर कला ती तूं फुडें व्हरतलें जाल्यार तेजेर तुवें स्टडी करपाक जाय की तुका फुडें आयुश्यान कितें करपाक जाय. सो केक हो प्रकार सुद्दां तसोच आसा. जर कोणाक क्रिएटीव वर्क आवडटा, आतां जॉब मेळप खूब कठीण जाला. बरोबर. सो आय नो की बिझनस म्हटलें जाल्यार इन्वेस्टमेंट हें आसाच. बट हांवें फ्रॉम झिरो स्टार्ट केल्लें. म्हाजे कडेन तेन्ना इन्वेस्टमेंट नासलें. जर डेडिकेशन आसत आनी हार्डवर्क आसत जाल्यार तूं कसलीय गोश्ट साध्य करूं शकता. सो हांव भुरग्यांकूय तेच म्हणटा, जॉब जॉब इतल्या पुरतें न रावता तुजी जी कला आंगान आसा ती फुडें व्हर आनी तितून जर करियर करूं शकता जाल्यार हेचेर विचार नक्कीच करपाक जाय. तुजें हें पॉझिटीव दृश्टीकोन, तुजो जो विचार आसा, पॉझिटीव नेचर आसा तो आमकां खूब आवडलो. हिना, येवची वाटचाल तुका सदांच सुखाची जावं, प्रगतीची जावं, यशाची जावं. यशस्विनी हे कार्यावळींत आयिल्ले खातीर तुका हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू मॅडम.